नमस्कार, हांव महादेव गांवकार आणि म्हज्या कवितेचें नांव फ्लॅटांत रावपी कवी. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. मिरगाचो पयलो पावस आंगार अजून घेवंक ना. उदकांतले खेळ करून कोणीच केन्ना पिवंक ना. मिरगाचो पयलो पावस आंगार अजून घेवंक ना. उदकांतले खेळ करून कोणीच केन्ना पिवंक ना. शावराचें उदक न्हावन पावसाचो आनंद मेळयता. शावराचें उदक न्हावन पावसाचो आनंद मेळयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. बैलाच्या खांदार जूं धरून शेतात जोत धरूंक ना. आडास तास मारून केन्ना कुणगेय चार पेरूंक ना. बैलाच्या खांदार जूं धरून शेतात जोत धरूंक ना. आडास तास मारून केन्ना कुणगेय चार पेरूंक ना. मनांतलीं बियां फापडून गुठो वयर भोंवयता. मनांतलीं बियां फापडून गुठो वयर भोंवयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. शेळकाटेन काडलेले कुल्लेचे देंगे अजून पेचूंक ना. हातीन निमसो दिवो घेवन दिपकोट केन्ना वचूंक ना. शेळकाटेन काडलेले कुल्लेचे देंगे अजून पेचूंक ना. हातीन निमसो दिवो घेवन दिपकोट केन्ना वचूंक ना. खंयच्याय वेळार हुंवार हाडून चोडवणेचें नुस्तें चडयता. खंयच्याय वेळार हुंवार हाडून चोडवणेचें नुस्तें चडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. गडयेक गायडो लावन न्हंयचेर केन्ना गरोवंक ना. शेतात कोंगे कशें आसता तेंवूय अजून पळोवंक ना. गडयेक गायडो लावन न्हंयचेर केन्ना गरोवंक ना. शेतात कोंगे कशें आसता तेंवूय अजून पळोवंक ना. गायरेंतले बेबे व्हरून शारांनी तांकां रडयता. गायरेंतले बेबे व्हरून शारांनी तांकां रडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. रानांत वचून रोयणीची अळमी अजून काडूंक ना. पावसांत मेळपी तेरे तायकिळो स्वता केन्ना हाडूंक ना. रानांत वचून रोयणीची अळमी अजून काडूंक ना. पावसांत मेळपी तेरे तायकिळो स्वता केन्ना हाडूंक ना. आकांताचें वारें हाडून झाडां पेडां धोलयता. आकांताचें वारें हाडून झाडां पेडां धोलयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. कागदाची व्हडी करून उदकांत अजून सोडूंक ना. पिसारो फुलयलो मोर नदरेक केन्ना पडूंक ना. कागदाची व्हडी करून उदकांत अजून सोडूंक ना. पिसारो फुलयल्लो मोर नदरेक केन्ना पडूंक ना. तोंडांतलें उदक फुस्स करून इंद्रधनुस कसो उबयता. तोंडांतलें उदक फुस्स करून इंद्रधनुस कसो उबयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. गांवची जीण जगपाचें भाग्य नशिबांत म्हज्या येवंक ना. गांव सैमाचेर बरयतना कांयच कमी पडूंक दिवंक ना. गांवची जीण जगपाचें भाग्य नशिबांत म्हज्या येवंक ना. गांव सैमाचेर बरयतना कांयच कमी पडूंक दिवंक ना. शारांत रावून बेस बरो कवितेंत गांव चित्रायता. शारांत रावून बेस बरो कवितेंत गांव चित्रायता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. देव बरें करूं.